Welcome back to Ingua News. With the 60-day fishing ban coming into effect, a large number of Goans traveled to Karwar over the weekend to purchase dry fish and seafood supplies. Markets in coastal town witnessed heavy crowds as residents stocked up ahead of the restriction period. This sudden surge in buyers led to busy scenes across the fish stalls, with vendors reporting increased demand for the dry fish products. तुम्ही बाजार पळोवपाक गेल्या? बाजार पळोवपाक आमी सुकें नुस्तें घेवपाक गेले. नमस्कार, समेस्तांक माई मोगाचो येवकार. आज 31 मे आयतार असल्या कारणान लोकांक सुटयेचो दीस. कडक वत पडला आनी गोंय लागसार कारवार जिल्लो सुकें नुस्तें, खाऱ्या नुस्त्याक फामाद. गोंयभरांतल्या बऱ्याचशा गांवांतले लोक हांगासर पावसाळ्या पयलीं सुकें नुस्तें व्हरपाक येतात. ड्राय क्लायमेट फायद्याचें असल्या कारणान नुस्तें विकणारे तशेंच नुस्तें घेणारे लोकांची बरीच गर्दी आमकां ह्या कारवारच्या बाजारांत पळोवपाक मेळ्ळी. हे 4.5 तुम्ही बाजार पळोवपाक गेल्या? बाजार पळोवपाक आमी सुकें नुस्तें घेवपाक गेले. खारें घेवपाक. खारी एवरी इयर येता तुम्ही? एवरी इयर येता? हय, एवरी इयर येता पावसाचो बाजार करपाक. तुमचो ह्या वर्सा खूब म्हारग आहा मरे. गांव खंयचो तुमचो? वाळपय वाळपयची? हां, थँक्यू. पावसात दिसली रोजचा जायना कितल्याचे. सध्या पावसान दडी मारून मातशें लांबेर उडयल्ल्या कारणान सुकें नुस्तें बरेंच म्हारग कॉस्टली आसा अशेंच लोक सांगतात. बांगडे, धडयारे, सुंगटां, मोरी, लेपी, ताल्ले, खापी, तिसऱ्यो आनीक हेर सुकें नुस्तें आमच्या नजरेक येता. लोकांची ही गर्दी ह्या बाजाराक बरीच फायदेशीर आसा अशेंच हें चित्र आसा. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.